शिरशिरे रावपी लोक परत एक फावट नळाचे उदक नेमान मेळूंक नाशिल्ल्यान अस्वस्थ जाल्यात। फाटली 8 वर्सां सावन ते ह्या समस्येक तोंड दितात खंय। कांय दिसा आदी जाल्ल्या निशेधा उपरांत येईन तांकां एका दिसा भितर उदक दिवपाचें उतर दिल्लें आसलें तरी परिस्थितीत कांयच बदल जावंक ना अशें थळावे म्हणटात। आतां चड जालें। आमी आमच्या घरच्यांक घेवन कपडो लत्तो घेवन अधिकाऱ्यांच्या ऑफिसांत बसतले। थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। हर घर नल हर घर जल म्हणत हो डबल इंजिन सरकार मुखार वता खरो, पूण लोकांक उदक मेळटा वय फोंडा वाठारांत लोकांक उदकाचे हाल जाल्यात। सुमार 7-8 वर्सां सावन लोक उदकाक वनवास काडटात। कांय दिसा आदी थळाव्यांनी उदका खात्याच्या एक घेराव घाल्लो। तांणी एका दिसात उदक दिवपाचे उतर दिल्ले खरे, पूण योरे मजा मागल्या। अजूनय लोक उदकाक लागून तळमळटात। दबार आमगेले उदकाचे हे घाल पायपलायन घाल्या पण उदक अजून पासून येवं ना। केन्ना पायपलायन घातलेली? टेप ना 2019 हय लायक 8 वर्सांनी पायपलायन घाल्या पण उदक अजून येवं ना। टेपूय ना टेप घरामध्ये टेपूच ना। पायपलायन घालून दवरल्या आणि ते उदक म्हणटा पावोक ना थिंगा। आता उदक खंयच्या खाता तुमचो आसा डवलवाडी मिनिस्टर तुमचो आसा आणि तरी आसतना तुमकां काय तो येऊन बसतो ना रे काय येना काय येना पळोवपा येना आणि आम्ही उदक खाता ते जरी खाताय पण ते मातशें हे न्हू अनहायजेनीक पूण खाताय जरीचे आणि कितें नो ऑप्शन ना न्ही आमकां जरी उदक खातात जरी उदक खाताय ते मातशें नळा मातशें तेका करपा जाय आमगेलें। तुमकां सांगलें त्या दीस तशें दुसरे कडेन एरिया आशिल्लो 200 मिटर पयस आशिल्लो, सो ताका तेणी सद्या आतां काम चालू केलां कालचेर, सो तेंचें अजून अंडर प्रोग्रेस आसा काम तें। सो मोस्टली म्हणटा ते मंडे टू ट्युजडे ट्रायल घेतले आनी तेन्ना आमकां आउटकम मेळटले अशें आमी मानता। सो तेजेर आमकां प्रश्न सुटावो जाल्यार बरें जालें, नाजाल्यार आमकां तांकां सांगलां अशें की जर तरी पूण जर तुमचें जायना जाल्यार आमकां तुमच्या ऑफिसान येवन बसचें पडटा तुमी गेले की। आमी मागीर सकाळीं सगळे बायल भुरग्यांक घेवन सगळे आयदनां कपडे सगळे घेवन थंय बसता ऑफिसांक रातचे आनी मागीर आमकां येवचें पडटा। प्रॉब्लेम कितें म्हणटा ते? प्रॉब्लेम म्हणटा प्रेशराचो। म्हळ्यार प्रेशर कित्याक ना? प्रेशर कित्याक ना तो आतां तांकां कांय कळना। पयलीं येना आसलें? पयलीं येतालें, मागीर रेगुलर येतालें सामकें। हय रातचे पयलीं गोंयाक कशें आसतालें आमकां डेली 7 येतालें आमकां रातचें सकयल वाड्यार 7 येतालें, सकाळीं 7 येतालें, प्रेशर कमी आसतालो। सो वयल्या वाड्यार केन्ना तितूंतल्यान 1-2 दीस मातसो प्रेशर वाडटालो तेन्ना येतालें, केन्ना चुकोन येयलें जाल्यार ते सुद्दां कित्याक तेन्ना 3-4 बी वयलो वाडो वयलो वाडो। सो तुमकां आतां कंडिशन पळयल्यार कळटा तेंचे सगळे टाकयो सगळे भरलेले, फक्त टँकराचें उदक आनी देव आतां उदक दिता आमकां पावसा रुपान। म्हयनो जुलय जालो आमचो, अर्दो पावस जालो, देव दिता उदक। सरकार आमची पायपलायनी पळय दिसता तुमकां थंय फक्त ट्रायलीचेर आसा, कांयच जायना अजून। सो पायपलायन दिल्या, बील येवपाक लागलें पूण उदक येवपाक लागना। पयर तुमी डागान गेल्ले थंय तुमकां तेंच्यांनी कितें सांगलें कित्याक लागून उदकाचें शॉर्टेज जाता? डागान म्हणटा आमी प्रेशर म्हणटा आनी आमचे मेन ते उदक डायवर्ट करता ग उदक आतां आमकां दिसता डायवर्ट करता, कारण तो जानेवारी फेब्रुवारीन जर आमकां सकयल वाड्याक तरी येतालें मातशें तेंय बंद जालें आनी वयल्या वाड्यार तें केन्ना 3-4 2 दीस केन्ना आठवड्याचें जालें पळय तेंय सामकेंच बंद जालें। सो हेचेर दिसता की प्रेशर खंय तरी डायवर्ट जाला आमचो। म्हाका एक सांग, आतां तुमी थंय गेल्या उपरांत एक 2-3 दीस तुमकां उदक बरें येता, प्रेशराचेर येता, प्रेशराचेर येता खंय वता हो प्रेशर? तें आतां कशें कळटलें आमकां, तें AE JE लायन सुपरवायझर कोण आसा तांकां खबर आसतलें, तेंचे कडेन कंट्रोल आसा लायनीचो, एरिया कंट्रोल आसा, तांकां खबर आसतलें। डायवर्ट जाता हे सारकें? डायवर्ट 100% जाता म्हणटात ते ऑपाच्यान लायन येता बायपासाच्यान अशी येयली। सो मोस्टली मेन टायम इंडस्ट्रियल एरियेक खंय तरी मोठी इंडस्ट्री अशें आयकलां आमच्या कानार पडलें, पूण आमचे कडेन हें कांय ना, पूण तशें मोठी इंडस्ट्री कडेन खंय तरी डायवर्जन जालो आसा आनी थंय तेंचे बुस्टर लायल्ले आसा म्हणटा आनी ते इन्स्पेक्शनाक कोणाक भितर घेयनाका गेटये भितर। लोकांक आमकां हांगा उदक मेळना। तुमकां आतां फाटल्यान दिसता आसतलें की आमची इतले ड्रमा आसा फाटल्यान, ही आमी आनी हो रस्त्याची परिस्थिती पळया तुमी कशें हांगा टँकर येता तो। आठवड्याक एक आमी फोन मारून तो आठवड्याक एक दीस टँकर येता आनी आतां आमी इतली 7 वर्सां जालीं सांगपा म्हटल्यार उदकाक लागून अक्षरशः रडटा लोक हांगा। आतां 1 वर्स जालें सांगपा म्हटल्यार 1 वर्स जालें, एक थेंब सुद्दां नळा येना। फाटले म्हयन्या तेणी एक दीस आमी डिपार्टमेंटाक गेल्ले म्हणून एक दीस तेणी फूल प्रेशराक उदक सोडलेलें, त्या दीस उदक येयलें थिंगेलें नळा वर्सान एक फावटी। आनी आमी आमचो एक डिमांड आयलो की हांगा एक बुस्टर पंप घालपा जाय म्हणून, तो एवरी टायम सांगता की हांगा म्हणटा प्रेशर पावना प्रेशर पावना। आतां आमी 1 वर्स जालें बुस्टरा खातीर आमी ऑलरेडी तेंचे कडेन पंचायतीचें रेजोल्युशन दिल्लें आसा की PWD AE JE सगळ्यांक दिल्लें आसा एक बुस्टर पंप घालपा जाय म्हणून।
आनी एक तेणी ऑलरेडी एक बुस्टर पंप घातला, पूण थंय कशें आहा शिरशिरा वयता डबार वयता रस्त्यार एक बुस्टर पंप घातला, पूण त्या घराक अजून फक्त एक कनेक्शन आहा, एक नळाचें कनेक्शन आहा आनी तेणी तो बुस्टर पंप घातला. आनी हे आमच्या वाड्यार अरावंड 35-40 घरां आसा आनी 40-30 नळाची कनेक्शनां आसा. तरी पूण हे आमची कांय अजून आयकना. बुस्टर पंप आमी रिक्वेस्ट केली ती अजून आमकां कांयच सुटाव करिना अजून. आनी ते आमी पयर आमी लास्ट ह्याच विका आमी मेळ्ळेले PWD सराफा एई आहा तो की ऑलरेडी एक बुस्टर पंप घातलेलो आसा थंय की शिरशिऱ्या डब लायनीर. तो म्हटल्यार आमी फक्त एक कनेक्शना खातीर तुवें तो बुस्टर पंप घातला. म्हळ्यार तोच तरी आमकां डायवर्शन दिलें जाल्यार हे लोकांचे प्रश्न जे उदकाचे प्रश्न आहा ते सुटाव जावपाक शकता अशें म्हण तेणी आतां आमकां आश्वासन दिलां की आपूण ते हे 2 दिसां भितर करून दिता म्हणून. आतां तो पळोवया कितले दिसांनी कितें करता तो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.